सुनिया सुनिया राता हे सॉंगाचे एक कोंकणी वर्जन हांवें क्रिएट केल्लें. ते आयकॉन तुमकां कशें दिसलें ते म्हाका कॉमेंट करून शुअर सांगात. चिंतून आसले केन्नाच हांवें अशें घडटले, सांगी नासतना तूं म्हाका सोडून वयतले. हांव जगो कसो सांग म्हाका तुज्या विणे, ती स्वप्नां म्हाका दाखोवन कशें पयस तूं गेले. तुजे कडेन धावो काय तुज्या विणे रावो, कितें करूं कळबिना. हें जें कितें चल्ला तें पळोवन मन हें रडला, फरक तुका पडबिना. ओ दिसरा तुका मागता म्हाज्या लागीं आशे तूं, जाली कितें चूक म्हाजी तें सांगून वयचें न्हू. रडोवन तुज्या मोगाक कशें रावतलें गो तूं. तूं म्हाका विसरलें तरी हांव तुका विसरपी न्हू.